भारतीय कोस्ट गार्डान चेन्नयच्या दर्यावेळेर सर्च आनी रेस्क्यू ऑपरेशन केलें. कोस्ट गार्डाच्यो कवायती पळोवपाक लोकांनी मोट्या संख्येन गर्दी केल्ली दिश्टी पडली. उफेत्या दर्यांत एखाद्या वेळेर बोट आडकून पडली कशा तरेन सर्च आनी रेस्क्यू मोहीम राबोवं येता हाची पूर्वतयारी कोस्ट गार्डाच्या जवानांनी केली. भारतीय कोस्ट गार्डान चेन्नयच्या दर्यावेळेर सर्च आनी रेस्क्यू ऑपरेशन केलें हें पळोवपाक थंयच्या लोकांनी मोट्या संख्येन गर्दी केल्ली. तुम्ही पळोवपाक शकता कशें रेस्क्यू टीम आपलें हें ऑपरेशन चो एक्सरसायज करतना दिश्टी पडले. कोस्ट गार्डाच्यो कवायती पळोवपाक लोकांनी गर्देन थंय आपली हाजेरी दाखयली. उफेत्या दर्यांत एखाद्या वेळेर बोट जर आडकून पडली जाल्यार कशा तरेन सर्च आनी रेस्क्यू मोहीम तांकां काडूं शकता हाची ही पूर्व तयारी आशिल्ली.